दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सत मानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरये कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सवें घेवन जेसेमनी मळ्याक गेलो. थंय तो सगळोच बियान आनी आकांतान भरलो आनी ताणें म्हणलें, म्हजो आत्मो मरणाचे तनी पर्यंत कंतीन बुडला. तुमी हांगाच रावात आनी जागरण करात. आनी तो धरणीर सरपडलो आनी अशें मागोवंक लागलो, आब्बा बापा, तुज्यान सगळें करूंक जाता, ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण न्हय म्हजी कुशी बगार तुजी कुशी जावं. आनी ताचो घाम धरणीर गळतल्या रक्ताच्या तेंब्या परी जालो. 3 फावटीं तो आपल्या शिसा लागीं आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले ताका मेळ्ळे. तेन्ना जुदास तलवारी घेवन आसलेल्या मनशांच्या पंगडा सवें आयलो. जेजूचो उमो घेवन ताणें म्हळें, रब्बी, नमान तुका. ते राती जैतुनाच्या दोंगरार जेजू आपल्या त्यागा लागशिल्ल्या इश्टांक आपणा सवें व्हरून गेलो. त्याच शिसांक ताणें रुपांतराच्या दोंगराचेर व्हेल्लें, पूण ते कंती आनी न्हिदे अधीन जाल्ले. तो एकसुरो आपल्या बापाशी परतता आनी आपले भाशेच्या मोवाळ उतरांनी म्हणटा, आब्बा मोगाळ बापा. मनशा सैंबाची कतकतीक विनंती ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. हे कश्ट म्हजे तावन पयस कर. सोम्याच्या मागण्यांत ताणें आमकां शिकयलेले प्रमाणे आपले दैवीक व्हडविकेन तो आपलें संपूर्ण कालपण परगडटा. आब्बा, तुजी कुशी जावं न्हय म्हजी, गतकी ताका पराधीन करता. सोम्या जेजू भिरांतीन आनी निराशेन भरलेल्यांचेर, काळोखांत आपले आत्मे आशिल्ल्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. तारान लाभलेल्या सोमेस्तांचो तिरस्कार तुवें तुजेर घेतलाय. आमच्या जेसेमनीच्या वेळार आमचे सवे तूं राव. हे वरवीं आमी तुजे सवे अशें म्हणूंक पावतले. आब्बा मोगाळ बापा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात परतून भायर येवन जुदेवा सरशी गेलो आनी ताणें तांकां म्हळें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण पास्काच्या समयार हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमचे मदें एक संप्रदाय आसा. हांवें जुदेवांच्या रायाक सुटका दिल्ली तुमकां जाय? ताणें परत्यान बोबाट मारून म्हळें, ह्या मनशाक सोडिनाका, बगार बाराबासाक. बाराबास एक लुटणार आसलो. पिलातान जेजूक धरयलो आनी ताचेर जेरबान मारूंक लायलें. एका खांब्याक बांदलेलो जेजू दिंब्याचेर पडटा, ताची पाट बागवलेली आसा. जेरबांदाच्या माराचो पावस ताचेर पडटा. पिलाताक ताचे थंय कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण लोकांची शिफारस जोडूंक तो सोदता. जेजूक सुटका दिल्ले वरवीं उपजोवच्या राजकीय परिणामाची भिरांत पिलाताक दिसता. फुडाऱ्यांच्या पुसलावणेक लागून उसांबळ जाल्लो लोकांचो जमो निरअपराध्याक शिक्षा मेळटली आनी गोर अपराध्याक सुटका मेळ्ळेली पळोवंक आशेता. फोट आनी अनीत जिखतात. क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हजारांच्या हजार मार्तीरांनी सोंसलेल्या दगदांचो आरंभ आतां सुरवात जाता. पवित्र आत्म्या, तूं सताचो उजवाड आनी न्यायनितीन चलतल्यांचें धैर्य. सरकारान तशें न्यायालयान, माध्यमांत तशें समाजींत अधिकार आसल्ल्यांक सांबाळ. तुजे कुरपेचो आदार तांकां दी. आपल्या भावा भयणींचो, विशेश करून दुबळ्या धाकट्यांचो गौरव पांया तळा मस्तूंक तांकां दिवं नाका, बगार खरेपणी आनी जबाबदारेन लोकांची सेवा करूंक तांकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सनसितात. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजभवना भितर व्हेलो आनी ताचे भोंवतणी एक पलतन एकठांय केली. तांणी ताची वस्त्रां काडलीं आनी ताचेर एक तांबडो शेलो घालो आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताका केंडून ते म्हणटले, नामान तुका जुदेवांच्या राया. आनी तांणी ताचेर तिंपी उडयली आनी बेतकाठी काडून ताका ते मारूंक लागले. ताका केंडून जाल्या उपरांत तांणी तो शेलो काडलो आनी ताचीच वस्त्रां ताका परतून न्हेसयलीं आनी ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. ताच्या शेल्याचो तांबडो रंग जरबंदाच्या मारा वरवीं भायर सरल्या रक्तासोवें मिसळटा. तारान दितल्या ताच्या मोगाच्या उज्या परी ते परजळटा. सर मुकुटा प्रास चड महिमेवंत मुकुट जेजूच्यान विंचूंक जातो, पूण ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांसूंक ताणें तांकां दिलें. आपल्या बापाचे कुशेक काल जावन आमचो राय जावंक ताका बरें दिसलें. गोवळी बालयेची शेळी जालो. सकटा सर्वांचो धनी कंती दुखीचो मनीस जाता. नवो आदांव नव्या मनशाकुळाचो बापय रक्षणांतल्या एका भुरग्या परी उबो रावता. जेजू क्रिस्ता आमच्या समाजेंत निरापराधी आत्म्यांचेर व्हड जुलूम जाता. तुजो बळवंत हात तांकां सांबाळूं, तुजे बऱ्या सामार्यागाराचे हात तांचे गाय बांदूं आनी तुजे काकुळतीची नदर तांच्या काळजांक शांती दिवं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. नमान आमेन. मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय. चवथो मिस्तेर, सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवोन वेता. ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. सिरेनाचो सिमांव आपल्या गांवांतलो येवन ते वाटेन वेतालो. तो आलसेंद्र आनी रुपुसाचो बापय. ताका तांणी बळान जेजूचो कुरीस व्हांवोंक लायलो आनी तांणी ताका गोलगोता नांवाच्या जाग्यार म्हणजे कट्टे जाग्यार हाडलो. संपलेल्या वरांनी पडलेल्या मारा वरवीं आनी आंतरीक काळोखा वरवीं जेजू नित्राण जाल्लो. आतां सैनीक ताचेर कुर्साचे जड वजें घालतात. जायते फावटी तो पडटा, पूण तो परत परत उठता आनी फुडें वेता. पूण आतां ताच्यान फुडें वचूंक जायना. सिरनाच्या सिमांवक बळान ताका आदार दिवंक लायतात. तो कोण आनी कित्या खातीर मरता म्हूण कळीत नासलेल्या थोड्या स्त्रियांक ताची बिरमत दिसता. 12 शिसां मदलो सक्ता प्रास तरणाटो जुवांव एकलो मात्र ताच्या फाटल्यान येता. वेरोनिका धैर्यान फुडें सरता. चेंचलेलें आनी खेबडायलेलें ताचें मुखामळ ती म्होंवाळ्यान पुसता. मोरी आनी अदीक विश्वासी सांगाती मुखार सरतात. तांच्यो दिश्टी एकामेका भेटतात आनी दिसपडत्या जिवितांतलो मोग ह्या सगळ्या कश्टांच्या दर्या प्रास व्हरतो म्हूण उचारतात. भाग्यवंत जुवांव, निमाण्या जेवणार सोम्याच्या हरद्यार तुजी तकली दवरून ताच्या काळजाची उडी आयकूंक तुका फावो जालें. बली भेटोवंक आनी भाल्यान विदोवंक आयतें जाल्लें काळीज तें. पिडेस्ता आनी कैद्या पासत, बेकार आसलेल्या पासत, एकसुर्या आनी प्रायस्ता पासत आनी कश्टांतल्या सोमेस्ता पासत विनंती कर. तांकां गरज आसा ती सकत तांकांय मेळो. दिसपडत्या जिवितांत आनी आकांताच्या वेळार आमी ताची वेरोनिका आनी सिमांव जावंक पावूं. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर. सोमीन जेजू कुर्सार उमकाळोवन आपले माये मुखार प्राण करता आनी कट्टे म्हणटात त्या जाग्यार ते पावतस ताका तांणी कुर्सार मारलो आनी जेजून म्हळें, बापा तांकां बक्षी, आपूण करतात ते ते नेनान. जेजून थंय लागीं उबी आसलेले आपले आवयक आनी आपल्या मोग केल्ल्या शिसाक पळयलो. तेन्ना ताणें आवयक म्हळें, स्त्रिये हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी ते घडये तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. तांणी ताका शिरक्यान भरलेलो हिसोब दिलो. जेजून तो साकलो आनी म्हळें, संपादलें. आनी तकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. तो मेलो तेन्ना सैनिकां मदल्या एकल्यान ताची कूस विदली आनी त्याच घडये रगत आनी उदक व्हांवलें. आमचे मदें जेजूक एकल्यान मात मरची गरज नासली, पूण संवसाराक पातकांतली सुटका दिवचे खातीर आनी आमचे मदले हर एक व्यक्तीक बापा कडेन राजी करचे खातीर तो मरूंक कबूल जालो. हो सामान्य बांद मनशां मदें शांती समाधानाचें तळ जावंक जाय. जेजून आपणाक जिवशी मारलेल्या पासत बापा लागीं विनंती केली. प्राण सोडच्या वेळार तो बक्षिता. हो मोग क्रिस्ती मार्तीरांचें लक्षण. पयलो मार्तीर भाग्यवंत स्टेफन हाणें आपूण मरता आसतना आपल्या कुनया पासत बॉक्सांनी मागलें. कुर्सामळी आसलेल्या माये, तुज्या पुतान आपले रगत व्यर्थ वारोवंक ना. भावार्थाची शिकवण आमकां दी. आमची काळजां क्रिस्ताच्या काळजा सारकी उडी मारूं. ताच्या बॉक्सांचो मनोभाव आमचे थंय आसूं. अशें आमी सोम्याचें मागणें खरेपणी म्हणूंक फावो. जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. शांतीचीं हातेरां आमकां कर. आमच्या कुटुंबांत तशें वावराच्या जाग्यार पवित्र साबेन तशें संवसारांत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. नमान आमेन. मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकोत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकोत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकोत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकोत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकोत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकोत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकोत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर। देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर। खत नातले माये, आमा पासत विनाती कर। आपुट्ट माये, आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर। सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। माना पात्र आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर। जाणवयाच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमीत पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा, आमा पासत विनाती कर। दाड्याच्या बुरजा, आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर। पांत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आसऱ्या, आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर। बडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आंकवारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सोमेस्त सांता भक्ताचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सैंबाचे खतावीण गर्भी संभावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकुळत आमची कर। तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां। भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। हे जेजूच्या पवित्र काळजा, क्रिस्तांव कुटुंबाक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दिता। आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक आमी तुका ओपून दिता। तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी। आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयलां तर तांचे सुखीक आमी फारीकपण दिता। आमचें फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूल कर। संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागता। अस्कत्यांक बळ, प्रायस्तांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळून व्हर. जेजूच्या दयाळ काळजा ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर, तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणान तूं तांचो सासणीक कुरोव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा आमकां सदां तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांक तुजें तें विशव घेवंक फावो कर. हे भोव दुर्लभ जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुजे मुखार कालतेपणान सरपडोन आसलेल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखाणतांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दितांव आनी आमकांच तुका ओपून दितांव. हे जेजू, तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाचीं भुरगीं केल्यांय आनी एका कुटुंबांत एकवटायलाय. हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तूं कुशी व्हरताय आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतल्यांव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतल्यांव म्हूण तुका बसयतांव. हे जेजूच्या पवित्र काळजा घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सैऱ्यां दैरांचेर, इश्टा मंत्रांचेर, फिरगज कुटुंबाचेर, दियेसीचेर, आमच्या गांवाचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडतांव. आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितांव. आमकां सर्वांक भावार्थान थीर कर. पातकां वरवीं आमी केदींच तुजें तान पयस वचूंक सोडिनाका. सैमीक अस्कतकाये वरवीं तुजें तान पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे दयेन फाटीं हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटान जियोवंक तुका साक्ष जावंक आमकां गटाय, धैर्य आनी बळ दी. निमाणें सर्गींच्या कुटुंबांत ससनाच्या ससनाक तुजे सवें जियोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. आमेन. दैवीक काकुळतीचें समर्पण. भोव काकुळदार जेजू, मोग आनी काकुळतच जावन आसात तुजे गूण. हांव तुका आराधन करतां आनी तुजो मोग करतां. हांव म्हाकाच आनी म्हज्या कुटुंबाक तुज्या काकुळतीक समर्पितां. आमकां सर्वांक तूं तुज्या काकुळतीच्या मोगान स्विकार कर. पास्काच्या आयताराच्या उपरांतल्या आयतारा तुज्या काकुळतीक आराधन करी जाय म्हूण तुवें कळीत केलाय आनी हें फेस्त सर्व आत्म्याक आनी प्रत्येक जावन सर पातक्यांक एक भरवशाचो आसरो जावन आसतलें आनी तुज्या मोवाळ काकुळतीची गुंडाय त्या दिसा उक्ती आसतली म्हूण तुवें बसयलाय. आमी तुजी दैवीक काकुळत आमच्या भारताचेर आनी प्रत्येक जावन आमच्या देशेचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर मागोवन घेता. आमी आमची संपूर्ण पातयेणी आनी भरवसो तुज्या अंतनांतल्या काकुळतीचेर आनी मोगाचेर दवरता. भोव मोगाळा जेसू, तुज्या काकुळतीन भरिल्ल्या काळजातावन भायर सरलेल्या त्या रक्तान आनी उदकान तूं आमकां सर वायटांतले राख आनी बचाव कर. काकुळदारा जेसू, तुवें आमकां सांगलाय, म्हजो बाप कितलो काकुळदार गी तशें हेरातय तुमी काकुळदार जाय जाय म्हूण. तुवें साम फावस्तिनाक सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी तुज्या मोगान आनी काकुळतीन जियोवन आमचे जिणे द्वारी हेरांक तुज्या दैवीक काकुळतीची खबर वांटूंक आमकां फावो कर. आमेन. सर्व पिडेस्ता पासत एक विशेश मागणें. सोम्या जेजू, तूं संवसारी आसतना पिडेस्तांक तुवें कणवळाय दाखयली, बेऱ्यांक आयकाशें केलें, मोन्याक उलयशें केली. जेजू, सोमेस्त पिडेस्तांचेर भोव कर ह्या आमच्या भावा भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी खुशी जाल्यार तांकां भलायकी पाटी दी. तुजे कश्ट आनी मर्ण नियाळ आपली पिडा सोसूंक तांकां कुरपा आनी बळ मेळो. तांकां भोगता त्या एकसूरपणांत जा तूं तांचो इश्ट, तांच्या पिडेंत जा तूं तांचो वैज आनी तांच्या खंती दुकांत जा तूं तांचो बुजवणदार. सोम्या जेजू, पिडेस्ता खातीर वावुरतल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां सोंसणिकायेन बर आनी भलायकेंत सांबाळ. आस्पत्र्यांनी वावुरतल्या सोमेस्तांक निस्वार्थी मनोभावाची कर. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक आनी सेवा भेटोवंक तांकां बरें मन दी. जेजूच्या पवित्र काळसा कश्टांतल्याचे बुजावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुजावण लाभय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर मागया. मरियेच्या ससायेन सर्वेस्पोर देव तांच्या कुटुंबाचेर धाराळ आशिर्वादा ओतून दी, तांच्या कुटुंबान शांती समाधान रास करून दी म्हूण आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बोजोणेच्या मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.